It is not only for traditional, आतां traditional as well as freshers, non traditional दोगांकूय दितले आमी, but it is only using manual method. कोणाकच कोणाकच सक्शन पंप आनी कितें मशिनरी घालून काडूंक शकना ते. आनी कितें ट्रेडिशनल बी तितले लोक आसचे ना म्हणून सांगून दोगांकूय चान्स दिला. 70% अशें कितें तरी आतां आमी ट्रेडिशनल आनी 30% नॉन ट्रेडिशनल म्हणून आमी ते ठरयिल्लें पंप आसा. यूज करू शकता थंय? पंप कोणूय यूज करूं शकना. EC is only for manual method. No pump can be use. हे फावटी आमी ऑफलायन फिजिकल एप्लिकेशन घेवचे ना. Every system will be online, right from application to payment to giving permit. Mandovi आनी जुवारीचो एनआयए रिपोर्ट आयला, वेबसायटीर घाला. लोकांच्यो हरकती सुचोवण्यांक म्हयन्याचो प्राज आसा. इन एडिशन आमकां एनआयओचे रिपोर्ट, मांडोवी आनी जुवारीचे रिपोर्ट आयले आसा. The consultation process one month. ते पब्लिकाचे कितें कमेंट्स आनी सजेशन येता ते घेवन आमी ते रिपोर्ट काडून स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट ते ऑथॉरिटी आसा तांकां आमी सबमीट करतले. मागीर ते ईसीक एप्लाय करतले. ईसी एप्लाय केले मागीर सेम प्रोसेस कितें आमी चालू करपाचें मांडोवी आनी जुवारीन बी करतले. तशेंच आनी बी रिपोर्ट चालू आसा तांचे आनी दुसरे रिवराचे, तशें तशें रिपोर्ट येता, आमी सेम प्रोसेस कंप्लीट. सगळे रिवर कंप्लीट म्हणजे जे पयलींचे स्पॉट्स जाले कवर जावपाक कितलो टायम वचपाक शकता? पळोवपाक जाय, ते एनआयओ काम चालू आसा, एनआयओ करतले. पब्लीक कन्सल्टेशन जालें मागीर ईसी. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी.